पापासुमं सर्वयामी एकटाई झाल्या भक्तीनानी माना उतारते आयको अमकान समर्पण पवित्या बलिदाना या गाव्यास एका स्थाया उल्लासन प्रियेक देवा कायानानी अर्गानी त्या ताने केल्या सरुकारा या गाव्यास एका स्थाया उल्लासन प्रियेक देवा बापूत पवित्रकाचा एक तारा घडला परम संस्कार पदकांची ओळखून सव्यामी तयार दैविक सरकी जेवणा या गाव्यास एका स्थाया उल्लास प्रियेक देवा पितांगायानानी अर्गानी त्या ताने केल्या सरुकारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव आमेन. आमच्या समय जेजु ख्रिस्ताचे कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक पट तुमचे सवे आसो तुमच्याही सवे आसो. जेजूच्या दैवीक आकुलतेचेर विश्वास दवरन पातयेवन हांगासर हजर आसल्या मोगाळ भाव भयणीनो आमी सर्व आज ह्या विस्तार जाग्यार एक कुटुंब जावन मागोंक आनी देवान केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां जावन अर्गां भेटोंक हांगा हजर आसल्या वखदां आयची शुभवार्ता मा सर्वांक मागोंक पातयेनीन आनी विश्वासपणान मागोंक आमकां आपोवणे दिता. मागणें जावन आसा आमचें निरंतर पयण जायचें आमच्या जिवितांत. मात्र न्ही आमी मागतना विश्वासपणान मागल्यार कंडी जावन देव आमकां मागल्याचे की दोर्त्या मापान आमकां दिता म्हणलें आयज शुभवार्तांत जेजू आमकां सांगता. जेजू मुंदारण म्हणटा आमी मागतना आमचें मागणें खंयच्या जिन्साचें आमचें जायचें मागतना आमचें सांगता कोण आसा जें आनी कोणा खातीर आमी मागाचें आनी आमी मागतना आमच्या जिवितांत चड सॅल्फीश जावन मागूं नजो म्हणलें जेजू शुभवार्तेन आमकां सांगता. महात्मा गांधी एका कडेन तो म्हणटा आमचें काळीज मागणें म्हणल्यार साबान आमी धुयना जाल्यार आमच्या काळजांतून भायर सरसो स्वासी मेळो जावन आसतलो. तर मोगाचें न्हू मागण्याक आमी आमच्या जिवितांत चड प्रामुख्यता दिया मागणें जावन दिया मा सर्वांचे हातेर. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी हेरांचे दोळ्यान पळोवंक आमी ह्या हेरांनी आमकां बरें म्हूण म्हणोंक आमी सभारपटी तांच्या मुखार मागलां जावं बरो आनी असलें मागणें कापाटींनी करचें जावन आसा. ह्या खातीर आमी देवातान बक्षणें मागया आनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी पावते बरी मागया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणी न्हू म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध. सामकार मुरीक सगळ्या दुतांनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागी विनंती करून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासनाच्या जिवितांक फाव. आमेन. सोमिया काकुळत कर
Deva amcha bapa, tu chimburgi amka coronus, vada chimburgi saunca tu amka apelai. Kote ponacha kalokant amka budong dinaka, bagar tuja satacha us vada sadanji shankar. Amcha somya tuja buta jesu krista varvi, to koro dev tuja sove poetrat mecha ek ponant, Jietani razvar saleta sasna cha sasna. Amen. Jo pustakatya vasa ya samsaran manushyanche jivit ek bar adhik vajene tache dis manzurecha vavrecha disabari nai jase gulam savle ka sheta ani vavrade manzurechi nirakshan karta tase nirpal mahine maka pavzale कंती दुखेचो राती मुझो वाटो जालो हांतुणार आड पडतना हांव म्हणटा हांव केदना उरतलो पूण रात लांबत वेता दीस उदेसर हांव तळमळटा म्हजी कूड किड्यांनी आनी कोरजीन भरल्या म्हजे कात फुटन पू भायर सरता विणप्याचे सुता गाडये प्रास म्हजे दीस लागीं धांवतात बरवेशा विणे ते संपून वेतात म्हजे जिवीत फकत एक स्वास मना उडास कर म्हजे दोळे परतून केदीस सुख देखचे नात देवाचे उतर हे देवाची गोड उपकार सर्वे स्पोराचे उपादेस पाळतात ती बाकी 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 सोम्या तुझे नियम विश्वासन पाळून सगळ्या काळजण तुका सोदता तीनीस बाकी सर्वे स्पोराचे उपादेस पाळतात ती बाकी सर्वे स्पोराचे उपादेस पाळतात ती बाकी सोम्या तुझे कायदे सरसत्रायेन पाळून सदां तुझी खुशी करता तिनी सावन बाकी सर्वे स्पोराचे उपादेस पाळतात ती बाकी सर्वे स्पोराचे उपादेस पाळतात ती बाकी नियमांची तुझी वाट म्हाका तूं दाखय तुझे कायदे संतोषान पाळूंक सोम्या शिक सर्वे स्पोराचे उपादेस पाळतात ती बाकी सर्वे स्पोराचे उपादेस पाळतात ती बाकी सर्वे स्पोराचे जय सर्वे स्पोराक जय जय सर्वे स्पोरा जय जय येया मुझे सरशी सोमेस्त तुम्ही कष्टातल्यानो आणि वसन वावयतेल्यानो हांव तुमकां विशेव दिता म्हणटा सोमी सर्वे स्पोराक जय जय सर्वे स्पोराक जय जय सर्वे स्पोरा जय जय सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो
तुमच्याई सवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसोमिया तुम्ही मागताना कपाट्या सारखी जायनाकात आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनेगोगांनी आनी रस्त्यांच्या कोनशांनी उबे रावून मागोंक तांकां चड खुशी खरेंच हांव तुमकां सांगतां तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळच मेळोन जाला पूण तुमी मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग दार दांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो त्या शिवाय तुमी मागतना अनबवर्थ्यां बरी जायतें बडबडायनाकात यथेश्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हण ते चिंतात तुमी तांचे बरी करिनाकात कित्याक आपणा लागीं मागचे आदींच खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा तर तुमी अशें मागा आमच्या बापा सर्गींच्या जशें सर्गी तशें भुमी पवित्र जावं तुजें नांव तुजें राज येवं तुजी खुशी जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी जशें आमचेर सुकलेल्यांक आमी बक्षितां तशें आमची पातकां बक्षी आमकां ताळणेंत व्हरिनाका आनी खोट्या तावन आमकां राख जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर सर्गींचो बापी तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो पूण हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापी तुमचे गुन्यांव बक्षूंचो ना देवाचे उतार हे वाकणी तुका ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्त थंय भोव मोगाळ भावनो आनी भयणीनो जेजून आमा सर्वांक आयच्या शुभवार्तेंत आमी कशें मागाचे आनी जेजूनी आमकां तो ताचे खातीरच मागोना ताणें आमचें मागणें कशें जायचें म्हणल्यार आमच्या बापा मागण्या मुखांत आमकां शिकयलां ताणें म्हज्या बापा म्हणून बगर आमच्या बापा म्हूण ताणें उतरांनी सांगलां मात्र आमी आमकां मागतना हेरां खातीर आमकां मागोंक जेजून आमकां शिकयलां मुगाचे न्हू एका गांवांत एक क्रिस्तांव चली आसली ही क्रिस्तांव चली एक अक्रिस्तांव चल्याची मोग करतली आनी अशें साबार चिंतमानी ती चिंताली कालांगी म्हळ्यार आपूण काजार जाल्यार ह्या क्रिस्तांव चल्या कडेन काजार जाता ना जाल्यार हांव म्हज्या जिवितांत काजार जायना म्हणून त्या चलयेन चिंतलें आनी ह्या चलयेक आवय मात्र आसली बापय नातलो आनी ही चली आपणाची आशा आपल्या आवय कडेन उसारता आवय कडेन म्हणटा मम्मी हांव एका क्रिस्तांव चल्याचो मोग करतां आनी हांव काजार जाय जाल्यार ताचे कडेन हांव काजार जाता ना जाल्यार हांव कोणा कडेन काजार जायना म्हणटा तदळा आवय क्रिस्तांव धर्म विशीं दिल्ली जाणा जाल्यार आवय म्हणटा ह्या क्रिस्तांव धर्मांत क्रिस्तांव चल्या कडेन काजार जाय जाल्यार मस्त कश्ट मारतात त्या खातीर ह्या काजाराक हांव तुका ओप्पीगे दिना म्हणटा जाल्यार ही चली म्हणटा हांवें काजार जावचें जाल्यार ह्यात चल्या कडेन ना जाल्यार हांव जिवघात करता म्हणटा अग्रेक आवय रोडोन ह्या बेजारायन एक लास्टाक एक ओप्पीगे दिता आनी म्हणटा एखादा वेळा हो अक्रिस्तांव चलो क्रिस्तांव जाल्यार मात्र तुवें हाच्या कडेन काजार जावयेत चलयेक कालें करचें म्हूण कळोना जाल्यार ही चलयेक मागण्या वयर मुस्त प्रति पातयेनी आसली देव मागल्लें आमकां दिता मागल्ल्याचें की दोडत्या मापान तूं म्हाका दिता म्हणलें पातयेनी त्या चलयेक आसली आनी चली त्या दिसा हांव मागोंक सुरू करता आनी तिचें मागणें जावन आसलें वो क्रिस्तांव चलो क्रिस्तांव जायचें म्हणलें तिचें मागणें जावन आसलें मात्र न्हय सगळ्या भिरगजींत तिच्या सगळ्या भिरगजींत सगळ्या वाड्यांनी ताच्या फ्रेंड्सां कडेन सर्वां कडेन पाद्राबा कडेन सिस्टरां कडेन सर्वां कडेन त्या इराद्या खातीर म्हळ्यार क्रिस्तांव चलो क्रिस्तांव जायचें म्हणल्यार त्या इराद्या खातीर मागोंक सांगतात आनी सर लोक ह्या चेडवाच्या इराद्या खातीर मागतात दीस गेले हप्ते गेले म्हयने गेले एक दीस ही चली मीस सलेक्शन आलतारी वयर येता आनी म्हणटा तुमी म्हज्या इराद्या खातीर मागचें रावया
आमकां सर्वांक वत्ता आमच्या जिवितांत आमी एका पाद्रापा कडेन मागो मागया म्हळ्यार मागीर आमी फाटी येवन मागचे रावया म्हूण कोणी म्हणना जाल्यार ही चली येवन इगर्जेंत आलतारी वयर येवन तुमी म्हज्या इराद्या खातीर मागचे रावया म्हणटना सर्वांक जाप जालें. त्या जोम्यांत एक सिस्टर आशिल्ली. सिस्टर ही सारता कालें आमी मागलें तुका मेळ्ळें गी तो चलो क्रिस्तांव जालो गी त्या खातीर तूं कितें आतां म्हाका मागचे राव म्हूण आमकां मागचे राव म्हणटाय म्हूण विचारतना ती चली म्हणटा तुमी म्हज्या इराद्या खातीर इतलें मागलें गी तो हांव क्रिस्तांव चलो आहलो क्रिस्तांव चलो मात्र न्हय आतां पाद्र्याप जावंक सेमिनारीक सरवला मोगाचे न्हू. आमा सर्वांच्या जिवितांत प्रत्येक जावन मागण्याक चड प्रामुख्यते दिल्यार मागणें आमचें सदांचें हातेर जाल्यार कंडिशन आमच्या जिवितांत चड देवाचो मोग मेळटा मात्र न्हय मागण्या वयर आमी चड प्रतिफळ दिल्यार आमकां आमच्या गरजांच्या की चड देव आमच्या जिवितांत दिता. प्रत्येक जावन आयच्या पयल्या आसपांत आमी पळयल्यार योब आपल्या जिवितांत सगळो जिवीत जिणी तो कश्टालो मात्र न्हय सगळ्या जिणीन ताणें कश्टच ताणें भोगले जावन आसात. मात तशेंच ताचें कश्ट दूख भयानक जावन आसले ताच्या माथ्यार तो ताच्या खांद्यार तो कश्टांचो बरो तो वयतलो आनी रातीन ताका न्हीद पडनातली इतलो ददस्पर जाल्लो योब आपल्या फ्रेंड्सांनी ताका म्हळें आपल्या बायलांनी ताका म्हळें तूं देवाचेर इतलें पातयताय इतलो देवाचो मोग करताय इतलें मागणें करताय जाल्यारय देव तुका सांडून घालां मात्र न्हय ओ योब आपल्या जिवितांत इतलें कश्ट आयल्यार इतलें ददस्पर जाल्यार मागण्या तो विराम दिनांतलो या फूल स्टॉप दिनांतलो आनी सदां दिसां प्रात तो मागण्यांत करसितालो आनी हांव भायलत येवन तुजें मागणें रावय तूं सांदीपणाचें जिणी जियेल्यार देवान तुजेर आशिर्वाद घालूं ना देवान तुजें मागणें आयकना म्हणटनाय योबान मागणें रावना तो दिसभर तें मागोवन सुरू केलें. देवान चड पातेनी ताका मेळ्ळी आनी अक्रेक देवान आपल्या जिवितांत या ताच्या जिवितांतलें व्हरून गेल्लें पुरो आस्तबोदीक दोट्या मापान देवान ताका दिलें जावन आसा मुगाचे न्हू. आयच्या शुभ अर्थेंत जेजू आमकां मागोवंक शिकयता आमचें मागणें खंयच्या जिन्साचें आसा जें म्हूण तो आमकां कळयता आनी आमी मागतना विश्वासान मागोवंक मात्र न्हय आमच्या मागण्यांत आमी मागतना आमचें मात रुडास काडनासतना हेरांचोय उगडास काडून आमी मागोवंक आमकां तो आपोवणें दिता मोगाचे न्हू. प्रत्येक जावन आयच्या शुभ अर्थेन मुंदारून पळयल्यार आमी जेजू म्हणटा तुमी मागतना हो रेविंडे विंगड सुवाते वसा कोणी नातल्या वेळार कोणी नातल्या त्या शांत जाग्यार तुमी मागात जाल्यार कंडीत जावन देव तुमचें मागणें आयकतलो आनी हीं उतरां जेजून आयच्या शुभ अर्थेन म्हणलीं प्रत्येक जावन आम ताच्या जिवितांत ताणें फॉलो केल्यान जावं पुरो ताच्या जिवितांत ताणें फाडल्यांत कित्याक म्हळ्यार मार्काच्या शुभ अर्थेंत पयलो अध्याय वाक्य 35 आमी वाचूंक मेळटा जेजू ओरे विंगड सुवातेक कोणी नातल्या त्या शांत सुवाते वचून मागतलो मोगाचे न्हू. देवाक ह्या जेजूक देवाच्या पुताक इतलें असऱ्यांक केल्लें इतलें आजापांक केल्लें त्या जेजूक मागण्यासून इज जावन गरज आसलो गी म्हणलें कस सावाल आमच्या मतींत उदें पुरो जाल्यार मोगाच्यान ताका जाप दिवची जाल्यार एक संपूर्ण मनीस जाल्लो जेजू आमचे बरी ताका मागण्याची गरज जाय पडली मागणें ताचें हातेर केलें त्याच सुवरवीन जेजू देवान ताका कुर्सार मेल्यार तिसऱ्या दिसा पुनर्जन करून उठयलां जालां मोगाच्यान आमच्या समाजांत आमी दोळे लायल्यार आमकां दोग जिन्साचे मनीस ह्या लोक आमकां पळोवंक मेळटा. थोडे लोक चिंतात आमी ग्रेस्त आमचे कडेन सर्व आसा आमी कित्याक मागाचे आमचे कडेन इतलें आसतना आमकां देवाची गरज ना आमचे तेंत आमकां अहंकार आमकां भोगता आनी असले उदाहरण दिवचें जाल्यार एक दीस एक टिचर आपल्या इस्कांत धाकटिल्या भुरग्यांक विचारता जॅक्सन तूं जेवणच्या पयलें मागणें करताय गी ह्या जेवणच्या वयर जेवणाच्या वयर तूं आशिर्वाद मागताय गी म्हूण विचारतना तो भुरगो संतोशान आसून म्हणटा ना टिचर हांव जेवच्या पयलें म्हज्या जेवणाचेर मागणा कित्याक म्हळ्यार म्हजी मम्मी बरें रांदप करता म्हणलो बरवसो म्हजें तें आसा त्या खातीर हांवें कित्याक मागाचें म्हणलें उतार त्या भुरग्यांत हांव येता मगाचे न्हू. आमी हेरांचेर कितलोय बरवसो दवरल्या रे हेरांचेर कितलीय पातयेनी दवरल्या रे आमच्या मागण्याक आमी पूर्ण विराम दिवं नजो मागणें आमचें निरंतर जाय जें पडटा आनी केदळां आमी निरंतरी मागतांव निरंतरी आमी देवा कडेन उलयता खंडी जावन देव आमची मागणी आयकता आनी आमकां मागल्या की दोट्या मापान तूं आमकां दिता. दुसऱ्या दिनसाची मनीस जावन आसात आमी आमकां हेर सोम या हांव आपणाक हेर सोमेस्तांक म्हणलें मगाचे न्हू. आमी मागतना सबार पडी आमी आमचे खातीर मात मागता आनी आमी मागतना आमकां देवान खालें बरें दितना आमी हेरांक कितें वायट जाता या हेरांक कितें तोंद्र जाता म्हणलें ताचे विशयांत आमी पळोवंक वचना या आमी मागतना आमचें मात उडास आमी काडता हेरांचो उडास आमी काडना. एक दीस अशेंत एका बिर्गजींत एक आब मागण्याक आयलो
आणि आबान आणि उतार प्रायचं मागची आमकां सर्वांक ओत्ता ती मागतना नुस्तो व्हडलो वॉयस काडून मागतात हेरांक आयकाचे म्हणून न्ही जाल्यार तांकां मागची ती सवय जाल्या आनी अशें ती मागोवन आसतना ते सायडीन थोडे भुरगे मागोवन आसले आनी हो आब ह्या प्रिगजीन देवन मागतलो कालें म्हळ्यार मोगळा बापा ह्या वर्सा आमकां पयलींच्या वर्साच्या की चड पावस आमकां दी म्हणून मोगाचे न्हू त्या वर्सा इतलो पावस येतलो की इतले बेळ्ळें पुरा नश्ट जाल्लें मात्रे साबारांक मुस्तो नश्ट जाला साबारांचे जीव गेल्यात जाल्यार ओ आब पावसाक आनी की चड पावसाक तो मागतलो हें आयकल्लो एक भुरगो येवन आबा कडेन विचारता आबा इतलो नश्ट आमकां भोगला इतलें अनवर आमकां भोगलां जाल्यारय तूं पावसाक मागता न्ही कित्याक तूं एक व्हडलो सागोळीकार घे म्हूण विचारतना तो आब म्हणटा कालें करचें पुता हांव एक सागोळीकार न्ही जाल्यार ह्या वर्सा हांवें एक सत्रीचें नवें बिजनेस सुरू केलां त्या खातीर पावस आयल्यार मुस्तो पावस आयल्यार कंडिशन म्हजे सत्री चड सेल जातात आनी त्या खातीर हांव पावसाक मागता म्हणटा मोगाचे न्हू आमकां बरेंपण पडतवय जाल्यार हेरांक आमी दुखयता हेरांचे कश्ट आमी आमच्या जिवितांत पळयना आमी आमचे खातीर मात मागता त्या खातीर जेजुनी आज शुभवर्तेंत म्हळां आमी मागतना आमचे खातीर मात्र न्ही हेरां खातीर हेरांच्या बरेपणा खातीर हेरांच्या आशिर्वादां खातीर हेरांच्या मागण्याक आमी तांचे खातीर आमी मागचे म्हणून मोगाचे न्हू आमचें मागणें देवान आयकचें जाल्यार आमी मागतना कंडीस जावं न्ही आमी चड सेल्फीश जावं नजो भागार हेरां खातीर आमी मागाचे हेरांच्या बरेपणा खातीर आमी मागाचे प्रत्येक जाण आमी आमचें मागणें केवल आमकां संतोशा वेळार मात्र आमी मागूं नजो हर एका कश्टां वेळार हर एका तंद्र्या वेळार आमी मागचें भोव गरजेचें जावन आसा आमी कदळ आमच्या कश्टां वेळार आनी आमच्या संतोशा वेळार दोनी वेळांनी आमी देवाचो उडास करता कंडीस जावन देव आमकां संतोशांत चड आमकां चड संतोश पावूंक सोडना आनी कश्टांत चड कश्ट भोगूंक आमकां सोडना बागार आमचें जिवीत तो हातोटीन दवरता मोगाचे न्हू इतलें मात्र न्ही आमच्या जिविताचे पोवणार पयणार समकाताना आमी सदांच मागया मागण्याक आमी पूर्ण विराम घालचे नाका सुखा वेळार संतोशा वेळार कश्टां दुखा वेळार आमी देवाचो उडास काडया मागतना आमकां मागण्याचें फळ मेळोन दिया मेळनासतना रावन दी आमचें मागणें मात्र निरांतरी जायचें जिवनाचें पयन आमी सांबतना प्रत्येक जावन ह्या क्रिस्ती जिणेंत आमी जियेतना प्रत्येक जाण आमकां कश्ट येवन दी सुख येवन दी संतोश आसूं दिया लाभ येवन दी नश्ट येवन दी जैत येवन दिया येनासतना रावन दी आमच्या मागण्याक आमी सदांच फूल स्टॉप या पूर्ण रम घालचो नाका सदांच आमच्या बापा म्हळ्ळें मागणें ह्या आमचींत चड गरजो द्या आमच्या बापा मुखार दवरया तर मोगाच्या भाव भयणीन प्रत्येक जावन ह्या जेवणाच्या जेजूच्या पवित्र जेवणाच्या मेजाच्या भोवंती आमी आसतना प्रत्येक जावन आमकां कशें जेजून आपल्या शिसांक मागूंक शिकयलें की तशेंच आमकांय जेजू कडेन मागूंक शिकोवंक आमी इसारया प्रत्येक जावन आमचें मागणें जावन दी आमचे खातीर मात न्ही हेरां खातीर मागचें कित्याक म्हळ्यार आमी एक कुटांब जावन हांगा आमच्यो गरजो उसारूंक आनी आमकां मेळ्ळ्या गरजांक आमी देवा कर्गान दिवंक आयल्या क्षणा खंडीत जावन जेजूक खंडीत संतोश जातलो कित्याक म्हळ्यार आमी आमच्या कश्टांच्या वेळार मात्र हांगा येवन आमी संतोशाच्या वेळार देवा कर्गान जावंक आमी हांगा आयल्या ह्या वखदां आमी आमचें जिवन क्रिस्तांव जिवन प्रत्येक जावन मागण्या म्हळ्ळ्या बिगा द्वारे आमी सकाळींचें उक्तें करया आमचें क्रिस्ती जिवन मागण्या म्हळ्ळ्या बिगा द्वारे आमी सकाळीं उक्तें करया आनी सांजेर तें बागेला बीन दामपया मात्र न्ही कशें एक मासली उदका विणें जिवंक सकना गी तशेंच आमी आमच्या जिवितांत मागणें ना जाल्यार ह्या देवा कडेन आमी सदांनी संभाशण करना जाल्यार खंडीत जावन आमकां देव आमचे आनी देवा मदीं आसुल्लो ह्या आमचे तें आसुल्लो स्वास खंडीत जावन बंद जातलो त्या खातीर मोगाचे न्हू ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी सदांच देवा लागीं मागया आनी आमी हेरां खातीर आमी मागया आनी आमचें मागणें आमचे खातीर मात न्ही हेरांच्या बरेपणा खातीर आमी मागोवन आमी एक देवाची मोगाची भुरगीं जाया आनी जेजूचे मोगाचे शिस आमी जावया ह्या सका संगी मेळून ओपून दिता हांव तुका काणीक मोगाची बापा फळ हो बावरासो गुरतो मोगासो जगीन स्विकार कर बापा दयेन स्विकार कर बापा सका संगी मेळून ओपून दिता हांव
का कानिक मोगाची बापा फळ हो बावरासो गुरतो मोगासो दयन स्वीकार कर बापा दयन स्वीकार कर बापा मोगा त्या गाण दिवची मे स्वाताय तू देली ओ पुनास दिता वामची कष्टीची जीवितेने तय सेवेच्या स्पिरिता जीवच्याक सदा आमी माया मोका जीवच्याक सदा आमी तुझ्या मोगा या सका संगी मेळून ओपून दिता तुका काणी मोगाची बापा फळ हो वरासो गुरतो मोगासो दयन स्वीकार कर बापा दयन स्वीकार कर बापा या सका संगी मेळून ओपून दिता तुका काणी मोगाची बापा फळ हो वावरासो गुरतो मोगासो दयन स्वीकार कर बापा दयन स्वीकार कर बापा संसो उड्या वायना सोवे भेटेवन दिता तुकाचे दिले तुवे उपकाराटयता आजर गा पाटयता उरपे सोशी वरवत म्हण आमी मागता उरपे सोशी वरवत म्हण सोम्या मागता या सका संगी मेळून ओपून दिता तुका काणी मोगाची बापा फळ हो वावरासो गुरतो मोगासो दयन स्वीकार कर बापा दयन स्वीकार कर बापा म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार द्या बापाक मानतात असलें सामून मागात देवा तुज्या संस्कारा वरवी तूं आमकां तुज्या जिवितांनी बाळ दिताय देखून ह्या संस्कारा फावत असली जावं आमची भक्तीची सेवा या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळसा उबारुया आमीती सर्वेस पोरात उबारता सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वसूया वयशे आमी करूं पावो सर्वेस पुरा पवित्र बापा सर पदवेदार आणि सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नीती सोनी आमच्या फायद्यासो प्रितीन तुवें मनशांक रोसलय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय ताचे उदेशीन देवदूतांनी सर्गींचे सगळो दळबार तुजे थर महिमा वाखणतात तांचे सांगात आमचे ताळे मेळून आमी तुझी स्तुती गायता पोर
povii, povii, dărbarea s-o servești pot tu. Sărtanii somsa, vor la tu cea voi baba, un sărghin tu ca cer. Un sărghin tu ca cer. Un sărghin tu ca cer. Sărbui spora ce n-aui, e tata ca ce-i cer. Un sărghin tu ca cer. Un sărghin tu ca cer. Un sărghin tu ca cer. Bapa, corostum povetru, tun săglea povetru până ce zără. Tu ja povetrat meag, dar un indeni povetru că urmă mi magta, Zauntiam kamcha samyan Jesu Krista chi kud ane ragat. Aples kushin kostumaran susungwe chadi. Tane vundo getlo, tuka din vasun to modlo, to aple shisang dilo ane mule. Ho tumi somest gayat ane kayat. Himuchi kud tumche pasot samarpunchi. Despuri jevan zătăs, tăne încă alții ghetli, tu ca nove ani din vaslo, ti aplea și sang dili animule. Tu mi somest găiat ani antle în pie iat, imu cea răcta ci ca alții, nove ani sasni carără ce în răgăt, pat că ce îmbăxane melceac, tu ce păsut ani somest munșam păsut te învaroftele, he mu cea auda sa cărat. Bavarta so good par gatu ya Tuja kursa ani punar jivan pona varvi Tuve amka sodai lai somiya Somsaracha sod bundara Amci sot bontă. Bapa, Jezu ce-a mărnit până urgen până s-a mi băcti până iuda ascărtau, ani o jivită s-o vândă ani s-o dunici calți tu ca să mărpitau. Tu ce mucari e un cani tu ce se vă curun, cam ca am făvă că la indicun, amin tu ca din vastau. Ani Jezu ce codan răga se întâlă mă sumestang, povitrat mi-a urvin ecta în cărna mi nămbrătă în mactau. Sărvespăra, a că e pritume cer vistarlele, tu ce e povii să vezi să văd dascăr. Ani Francis am cea băgă un bapa, Louis Paulu am cea goli bapa, ani săglea iază chi vărga bărabăr, tica priti mogantă vadăi. Până arcevând până să boros o dorun mele, ante am cea bau bănici ca curt cări, tancani tu ce-ai stăgătii mele sumistă, तुझे पर जलित मुख अमोल पड़ोंग पाव कर आम असमी संची दया आकुण मागता हूँ प्रत्येक तरान यारे तेरे मंदिर का आज पाय दौरला हर एक चेर तुझा आशीर्वाद पड़ो तांचा काल जान तुझो मोग उपजस कर मागण्यांत आणि दुबाव नसताना पात येणेन बावाडतान तुझे लागी येऊंक तांकां तूं तुझ्या कृपेन बरू आम असमी संची दया कर्ण औंकार मर्य देवाचे मये संगाती भगवान दंदता आणि सव कळीन तुका मनवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुझी मायमा गाव काम काम पाव कर जेजू क्रिस्त तुझ्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेसू तई पवित्रात्म्याचा एक पणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदननी वैभव तुका सस्नाचा सस्ना
Amen. आमच्या सर्वांदराची योजना मन अंतरून ताने शिकलेले प्रार्थन दीर घेऊन आम्ही म्हणूया. आमच्या बाबा सदींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊ, तुझे राज कायम, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारात जाऊ. हम सोडिस फोटो ग्रास असा गांधी आणि आम्ही आमचे स्क्रिया मुक्षिता जशी आमची पात कांबगोस आणि आमका ताने ब्रोनी नका पुन वाईट अंतले आमका निवार. सर्वेस पुरा सर वाईट अंतली आमका निवार. दया करून या जीवितान सवस काय आमकां दी सर्गींचे भाग आणि आमच्या सर्वंदरा जेजू ख्रिस्तचे येणे बरो शानत रेखतले आमकां तुझ्या उदार का कुळतीन सर पातकांतली सुटे आणि सर्वा कांतांतली वाटे. सोमिया जेजू ख्रिस्ता तुवें तुझ्या धर्मदूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या आपातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येत आनी राजवळ चलयता आय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेये संसाराचे पाप काटले आमची तातूत. देवाचे शेये संसाराचे पाप काटले आमची तातूत. देवाचे शेये संसाराचे पाकटेले आमका शांती आमका शांती. ही सावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळेच्या जेवणाका पयल्यान ती सोर आमी सुभागी. सोमियाची सुस्वागत तुका ती तुजो सांगात म्हाका. सोमियाची सुस्वागत तुका ती तुजो सांगात म्हाका. जेजूयेस काळ जावन म्हज्या
वर्त्या देने आनी तू आमकां बोरलाय सस्नाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळो आनी आमी तुका निरंतर वाखनू या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वे स्फूर तुमचे सवे आसू तुमच्या सवे आसू सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्म तुमचेर आशीर्वाद घालू वसून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे वडुपकार सर्वेस्परा सस्नाच्या देवा आमा सर्वांक तुवें ह्या पवित्र जाग्यार हाडलाय आनी आमा सर्वांक तुज्या कुडी वरवीं कुडी वखदान आमा सर्वांचें अत्मी खाण तुवें दिलाय आज प्रत्येक जावन आमी सर्वांनी आमच्या देवाकर गांधींक आनी आमच्या देवा कडेन मागणी उसारूंक हांगा आयिल्ल्या वखदां आमच्या वेदी मुखार आशिल्ल्या सर्व हुंड्यांचेर जे दाराळ आशिर्वादांक घाल हे हुंडे आमी केल्ल्या सर्वांनी प्रत्येक जावन बऱ्यान मागणें करूंक आनी मागण्यांत एकामेकाचो उडास काडूंक आमकां घटाय आनी बोळ दिंदी